नशिबान जें बरयलां तशेंच घडटलें. आयची ही रील त्या मनशां खातीर जेंकां अशें म्हणपाची संवय आसा. हो एक फोटो आनी सगळें कन्फ्युजन क्लियर. कितें बरयलां तें पळयात. देर इज अ रिझन वाय द वर्ड नियती कम्स फ्रॉम नियत. युअर इंटेन्शन्स डिसायड युअर डेस्टिनी. तुमची जी नियत आसा तेचेर डिपेंड आसता तुमची नियती. तुमच्या इंटेन्शनांचेर डिपेंड आसता तुमची डेस्टिनी. जे म्हणटात की नशिबान बरयलां तेंच घडटलें म्हणून हांव तांकां विचारपाक सोदतां की तुमी पळयलां नशिबान कितें बरयलां तें. तुमी बरया मरे तुमचें नशीब. तुमकां कोणी आडयलां तुमचें नशीब बरोवपाक. अशें म्हटलां की ढूंढने से भगवान भी मिल जाता है. हे तर तुमचे विशेस आनी ड्रीम्स. मेळयात, इंटेन्शन दियात, एक्शन घेयात आनी घडयात तुमचें नशीब. सो गिव इंटेन्शन्स, टेक एक्शन्स आनी तुमचें नशीब घडयात. जें नशिबान बरयलां तेंच घडटलें. बट वॉट इफ इट इज रिटन एज यू विश. सो आतां तुमकां खबर आसा कितें करपाचें आसा तें. ही रील तुमच्या फ्रेंड्सांका शेअर करा जेंकां सगळें आपल्या नशिबार सोडपाची संवय आसा. हांव नयन रेवडकर, न्युमरोलॉजी अँड वास्तू कन्सल्टंट, हेल्पिंग पीपल बिकम देअर बेस्ट वर्जन्स.